सरकारान रस्त्या कुशीची झाडां मारपाचो वावर पंचायत निधींतल्यान करपाची सुचोवणी केल्ल्यान तशेंच गांवा खातीर वावुरपाची इत्स आशिल्ल्यान सावयवेरें पंचायत वाठारांतल्या बोणये गांवांतल्या तरणाट्यांनी गांवांत उजवी रस्तो श्रमदानान नितळ केलो. थळावे पंच वांगडी महेश शिलकार हांच्या फुडारपणा खाला सुमार 18 तरणाट्यांनी ह्या श्रमदानांत वांटो घेतलो. खंयचेय सार्वजनीक वावराक श्रमदानाची जोड मेळ्ळ्यार तो वावर सोंपेपणान जावन पडटा. गोंयभरांतल्या तरणाट्यांनी आपआपणेल्या गांवांत श्रमदान करपाची तयारी दवरल्यार खुबशा वावरां खातीर सरकाराचेर निंबून रावपाची गरज उरची ना अशें पंच वांगडी महेश शिलकार हांणी ह्या वेळार म्हळें. तेन्ना सावयवेरें पंचायत वेरें वागुर्म्या पंचायत ही फक्त हावस टॅक्स प्रोफेशनल टॅक्स किंवां मागीर ज्यो एनओसीस किंवां सर्टिफिकेट्स दिता त्या हेजेर ही पंचायत चलता त्या फंड्साचेर ही पंचायत चलता. त्यामुळे अशे पद्दतीचे खंयचे तरी टेंडर काडप गटार उपसुपा खातीर रस्तो क्लीन करपा खातीर हे पंचायतीक आर्थीक दृश्ट्या शक्य नासल्या कारणान आमी ठरयलें की हें श्रमदान करचें. लोकांनी म्हाका सांगलें की आमी हें श्रमदानान काम करुया. त्यामुळे पयर आयतार दीस सादारण सिद्धेशान सांगलो तशें 17-18 जाण पूर्ण दीसभर ह्या रस्त्याच्या कामाक आशिल्लें. आज सुटयेचो दीस धरून आज आदेशभरान आमी हें सगळें काम पूर्ण करता. त्यामुळे एक सादारण सो गव्हर्मेंटाच्या दृश्टीन जेन्ना आमी फाटल्या वर्सा टेंडर जातालें तेन्ना सादारण हे 5,000 रुपया खर्च ह्या सगळ्या रोड क्लिनिकाक हे काय येतालो. पूण ह्या सगळ्यांनी मेळून हें सगळें आपलें अशें काम करून सगळ्यांनी क्लीन केल्लें आसा. दर एका मनशान समाजा कडेन आशिल्ली लागणूक पाळूंक जाय. गोंयभरांतल्या तरणाट्यांनी हे खातीर फुडाकार घेवपाची गरज सुशांत पालकार हांणी उक्तायली. प्रत्येक भुरग्यान गांवच्या भुरग्यांक कित तरी हेल्प करपाक जाय कम्युनिटी खातीर कित तरी लोकां खातीर हेल्प करपाक जाय. जशें आमी घरां क्लीन करता आमचो श्रावण म्हयनो चालू आसा घरां क्लीन करता आमी आमचे प्रिमायसीस आसा ते क्लीन करता सरावंडींग क्लीन करता तशेंच म्हजी मेसेज आहा आमच्या गांवच्या लोकांक किंवा सगळ्या गोंयभर लोकांक की तेणें आपले गांव तशेंच आपले रस्ते आसा ते रस्ते बरे क्लीन सांबाळचे. आमी गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड रावचे न्हू कारण गव्हर्मेंट सगळ्यांक हेल्प करपाक शकना. त्या खातीर आमी एज अ इंडिविज्युअल किंवा एज अ फॅमिली म्हणून सगळे एकामेकाक हेल्प करून आमचे गांव तशेंच जशें आमचे पीएमान सांगला की स्वच्छ भारत अशें इनिशिएटीव घेतलेले आसा तशेंच आमी ताका हातभार लावचो. इतलें म्हाका आमच्या गांवच्या लोकांक सांगपाक जाय किंवां आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय. सद्याक असल्या वावरां खातीर सरकाराचेर अवलंबून रावपाचे प्रकार वाडल्यात. कांय गजाली लोकांनी स्वताची लागणूक म्हणून करूंक जाय अशें मत सिद्धेश गिरोडकार ह्या तरणाट्यान उक्तायले. हे आमी गांवच्या नागरिकांनी मेळून हें काम केलां तर लोकांचे लोक आतां चडशे गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड रावता. लोकांक दिसता की पंचायत करतली म्युनिसिपालिटी करतली सर लोकांनी पंचायतीचेर किंवां गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड रावचें न्हय आनी स्वताचें काम स्वता करचें. आमी ते स्वता गांवांत रावता सो तें आमचें एक कर्तव्य रोड क्लीन करपाचें इतलें सांगपाक सोदता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.